A leopard attacked calves in a cattle shed belonging to Pundalik Naik near Vameshwar temple on Tuesday night, killing one calf and seriously injuring other. The incident has raised alarm among local residents who said sighting of wild animals in residential areas have become more frequent. Villages have attributed the rising human-wildlife conflict to habitat loss and have expressed concern over potential risks to human safety. आई आता हेच्यान पयलीं हांगासर अशा बिबटे बी कितें येयल्ले तशे ना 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 न्हू ना एक कितल्यांक सुमार अदमास गजाल आसतली आजचे 8 आमी जातले 8 आंब्याची. ओके कितें कुत्रे बी भुकपाचो आवाज बी येयल्लो तसो ना आमी हांगा रावना आं हय ओके घर मातशें पयस आहा. हय तेवटेन आसा सद्या रावना आतां हांगा ओके तुमचें नांव कितें. शालिनी ओके नांव कितें. माझे नाव कल्पेश संतोष नाईक. ओके म्हाका एक सांग हो इन्सिडेंट आतां घडला सो ह्या एरियेक आमी त्या पद्दतीचो असो इन्सिडेंट पळयनाशिल्ले की बिबट्यान खंय तरी गोरवाचेर हमलो केलो सो कितें म्हणून सांगेन दिसता हेजेर. आमकां कळ्ळा त्या हिसपान काल हांगा रातचो बिबट्यान अटॅक केल्लो आसा पाडकाचेर आनी ती निवळ बी करून गेल्ली खंय सो मागीर लेट नायट मे बी जावपाक शकता की तेंचेर अटॅक जालो आसतलो आनी कशें हांगा सरावंडींग घरांय आसा सो तेंचेर जाला फाल्यां सकाळी लोकांचेर खंय तरी अटॅक जावपाक शकता. सो बिबट्याचे म्हटल्यार बिबटे हांगा भोंवता ते आमी पळयल्ले आयकल्ले खुबशे अशे इन्सिडंट जाला पूण असो अटॅक जाला तो आमी गोरवांचेर बी अटॅक जालो अशें जावना. सो आमी मागता फॉरेस्ट ऑफिशल्सा कडेन कितें तरी प्रिकॉशन्स हेजे घेवपाक जाय आनी मेन म्हटल्यार कंपन्सेशन अशें समज कितें जाता तर खूब लुकसाण जाता आनी तेजो त्रास लोकांक मागीर जाता सो तेजें कितें तरी कंपन्सेशन फॉरेस्टान तांकां दिवपाक जाय. आनी सेकंड थींग आतां आमी आमकां अशें कळ्ळां की तांकां कांय तेंचे रुल्स एंड रेगुलेशन्स आसा त्या प्रमाणे तांकां तो ट्रॅप घालपाक मेळना सो तो कितें आहा तो फॉलो करून तेंच्यांनी तो ट्रॅप समज काल तेंचे अटॅक जाला आयज तो परत येवपाक शकता सो तेज्या खातीर कितें तरी तेंच्यांनी ते रुल्स एंड रेगुलेशन ते फॉलो करून तो ट्रॅप घालपाक मेळटा तो घालपाक जाय अशें आमी फॉरेस्ट ऑफिशल कडेन मागता. ओके जर आमी पळयलें आसत जाल्यार सद्या गोवे रेडे जे आसा हे गांवांनी पावल्ले आसात फोंड्या सिटी एरियेन पावल्ले आसात सो तशेंच त्याच पद्दतीन हेवूय पावल्ले आसात हेका जबाबदार कोण अशें दिसता तुमकां. एक्चुली जबाबदार म्हटल्यार खुबशे हांगा इन्सिडंट जाल्ले आसा झाडां मारपाचे खुबशे कामां दोंगर कापपाचे दोंगरार जितली झाडां आसा ते हिल कटिंगाचे खुबशे इन्सिडंट जाल्ले आसा आनी तेजेर म्हाका दिसता स्ट्रिक्टली एक्शन कोणूच घेयना सो त्या कारणान हे अशे इन्सिडंट जाता हे गवा रेडे बिबटे हे सगळे गांवांनी पावता मागीर आनी मागीर फाल्यां सकाळी कोणाचेर तरी लोकांचेर अटॅक जातलो तेन्ना म्हाका दिसता सरकार जागो जातलो.